Kubidowię. Sentosan berullasan, Sunya tuji semuraya, belitan katya karsan, dunia tu kabedeta, puvistanan amka novijityoyutila. Visabe angka nove misang dila tu jawab kara kerka pateta tu jidaya amci dewa menmaka uterai ku ketreta jinye tu jami bagita sentosan berullasan, Sumya tuji semuraya, belidan katya karsan, dunia tu kabedeta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी क्रिस्तांव जावन आसा, आमी कातोलीक जावन आसा, पूण आमचो आनी जेजू मदाचो संबंध विश्वासीगी वा एक भक्तीपणाचो गुर्तगी वा केवल एक बिझनेस वा व्यापारगी. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां एक स्त्रियेचो दर्शन मेळटा. ती एकली जुदेव न्हय आसली, तरी जेजू तिचे ते एक भावार्थ पळयता, विश्वास पळयता आनी तो संतोष पावता आनी जे कितें ती मागून येता ती ताका फावो करता. सबार फावटी आमकां जेजूची वळख आसा शिवाय जेजूचेर आमकां अखंड भावार्थ ना. जेजूतान आमी सबार फावटी पयस सरल्या आमच्या अविश्वासना वरवीं. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या वेळी आमच्या मती घाडया ती वेलगडी जेन्ना आमी जेजूतान पयस गेल्या, जेजू आमचे लागीं येता तरी आमी तावन पयस वचून केवल आमच्या भक्तीपणान आमी मग्न जाल्या, आमच्या विश्वासाक आमी तीर करूंक ना. माऊनपणी आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो हांव सरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विसरून वायटा धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सगळ्यांक विकता आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमचे पातकां बगसूं आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Sumia kakutka, Sumia kakutka, Vista kakutka, Vista kakutka, Sumia kakutka.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या भोव पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकून दोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसलेले ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जडोवंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. उत्पत उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सरेस्पर देव म्हणालो, मनशान एक सुरू आसचें बरें न्ही, हांव ताका फोव तसली संगातणी करून दितलो. आनी सरेस्परा देवान धरणीच्या मातयेंतावन सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता पळोवच्या खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जें नांव मनशान हर एक प्राणीक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक आसलें. मनशान सर जानवरांक, अंतराळच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फाव जाल्ली सांगातीण मेळ्ळी ना. तेन्ना सरस्पर देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सरस्परा देवान मनशांतान काडलेल्या बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाची हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारातावन ती काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपल्या बायले सांगाता एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जाता. दादलो आनी बायल दोगांय विणगी आसलीं, पूण तांकां लज दिसनातली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. सर्वेस्पराक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. सर्वेस्पराक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. सोम्याक बी येतात आनी ताची वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचे तुका काम मेळटले. तूं सुखीस्तानी तुझे सगळे नंदन जातले. सर्वेस्पराक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडान तुझी पतीन फळदायक दाखवली बरी आसतली. तुझी भुरगीं तुझ्या मेसा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वस्तली. सर्वेस्पराक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. सर्वेस्पराक बी येतात
ती सुभागी, ती सुभागी. Alleluia, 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 Alleluia. देवान तुमचे थंय लायलेले आणि तुमकां तारण दिवंक शकता ते उतार नम्रतेन घेया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. जेजू थंयसो भायर सरून तीर आनी सिदोन प्रांताक गेलो. थंय तो एक घरांत भितर सरलो. ह्या विशयांत कोणाकय कळीत असचें ताका नाका आसलें. पूण ताच्यान गुपीत उरोवंक जालें ना. ताचे विशयांत एक स्त्रियेन आयकत आसत ती भितर सरून ताच्या पांयांक पडली. तिचे धाकटे दुयेक देंवसर लागलो. ती एक अणभवर्ती, जल्मान सिरोफेनिसिया प्रांताची. आपल्या दुयेक लागलो देंवसार धांवड जाय म्हणून ती परतूंक लागली. पूण जेजून ताका सांगलें, पयलें भुरगीं कावन दादोशी जावन दित. भुरग्यांचो उंडो काण सुण्याक उडोवचो समान न्हय. ती जाप दिवन म्हणाली, ते निजदन्या. तरी भुरग्यांनी उडयल्या उंड्याळ कुडके मेजा बांदाक असलें सुणी खातात न्हय. तवळ जिजून ताका सांगलें, असली जाप दिल्ल्याक तुवें घरा वशी येत. तुज्या दुयेचो देंवसार सुटला. अशें ती घरा पावलेल्या वेळार तिची धूव हांतुळणार न्हिदून आसलेली तें तिणें देखलें. तिचो देंवसार सुटलो. देवाचे उतर क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, जल्मल्ल्या हर एक व्यक्तीक सुडका, बाचावे, साल्वसाव, भोग गरज आनी हर एक त्यांचो आशेवन आसा. आनी ते जावन आसा हर एकांचे हक्क. जल्मल्ल्या हर एका व्यक्तीक बाचा मेळ जाय, सुटका मेळच जाय, ते जावन हक्क की तेंचो तो दुबाव ना. अशें आसता म्हाका एक ल्हान काणी असो उगडास येता. आसलो एक मध्यम वर्ग असो. ह्या संवसारी आसतना भोव देवभिरांतीन, देवस्पनान, देवाची जेजूची शिकवण बऱ्या रितीन जिवन आसलो. ताचे मिसांव आखे जातास देवान ताका आपयलें आनी ताच्या बऱ्या जिविता पासत ताका सर्गवेचें देणें फावो जाता. सर्गाक पावता आसतना
थंयसर पेद्रो राखून आसलो ताका स्वागत करूंक. ताका स्वागत केल्या वेळार ताची ती व्हडली एक आशा आसली. ह्या सर्गांत कोणाक पुरो अवकाश मेळ्ळे म्हणल्यार चिंतूंक ह्या पळोवंक जाय आसलें. देखून तो पेद्रो लागीं सांगता, म्हाका एक वर्स सगळे सर्ग राज्यांत भोंवडयता गे, कोणाक पुरो हें भाग फावो जाला, खंयच्या लोकांक पुरो हें अवकाश मेळ्ळा. तशें म्हणटा आसतना पेद्रो ताका एका कुशीन तावन आपोवन व्हरता. एका कुशीन आसात फारिसेव, भोव अपुर्बायन संतोश आसात. ताचे इल्ले मुखले वता आसतना जुदेव पंगडाचे, आनी एका कुशी वता आसतना सादुसेव पंगडाचे, आनीक इल्ले पयस वता आसतना धर्मशास्त्री, आनीक मुखार वता आसतना प्रोटेस्टंट आसात. आनी आखरेक मुखल्या एका कोणशाक व्हडलो आवाज आयकता, भोव गरज व्हड्ड उलोवचें तें. पेद्रो ते पावता आसतना माऊन रावा, शांतपणी रावा म्हणून सांगता. देखून हो मनीस म्हणटा, विचारता पेद्रो लागीं, तो लोक कोण? तो लोक गे तो आमचोच कॅथोलीक भाव भयणी म्हणून. वय सडा आसचे सुरसूर आनी पुरपुरे मात्र आमच्या कॅथोलीक भाव भयणी कडेन. देखून तो पंगड एक भोव व्हडल्यान बोबगान हांसून केळोन आसलो. मोगेच्या भावांनी भयणी, जर तर ह्या काणी मुखांतर आमकां कळी जाता, सर्गाक वचोंक असलोच पंगड, असलोच धर्म, असलोच जात, असलोच भास वा देश म्हणलें ना. जो कोण देवाचेर पातयेवन ताणें शिकयल्ल्या शिकोवण्या मुखांतर जियेता आनी भावार्थ तिरसन आसता, असल्या सर मनशाक सर्ग फावो जाता म्हणून ह्या काणये मुखांतर आमी आयकलें. जाल्यार त्याच परी आज आमकां स्वर्तंत एक भोव अपूर्व संदेश आसा. असली एक स्त्री कानानगार, ती जुदेवगार न्ही. जर तर आमी वाचलें तर कानानगार आनी जुदेव एकामेका बऱ्या संबंद नातले, दुस्मान म्हणयेत असलो एकामेका उलयनातले, कसलोच तांच्या वहिवाट नातलो. तरी आयच्या दिसा जे कितें आत्तां आमी आयकलें तिका कसलोच संबंद ना, पूण तिचे थंय एक वर्ती विनंती आसली. कित्याक आपलीच एकली धूव कश्टार वळवळटा, देवसार लागला, असल्या संदर्भार असल्या एका घरा जेजू क्रिस्त आसा म्हणलें आयकून तिचे सर दुस्मानकाय आविश्वान आवून भावार्थी सगळे पयस दवरन जे कितें तिणें आयकलें ताचे थंय कसलें एक दैवीक सकत आसा म्हणल्यार चिंतून ताचे थंय वेता ती आनी विनंती करता, पांय तळा पडटा. जर तर आमी माते वचो वाचलो तर थंयसर आमी पळयता 3 फावट ती विनंती करता. जेजू कडेन मात्र न्ही, ताच्या शिसां कडेन वचून विनंती करता, दया करून म्हजी एक विनंती स्विकार कर, म्हजी धूव ती कश्ट रावता, वळवळटा, कशें म्हण तिका बरें करूं सांग तुज्या मेस्त्रीक म्हणून शिशी वचून विनंती करतात. पूण आखरेक जेजू कितेंच समजनातलें बरें, आयकनातलें बरें, कठीण उतरांनी जाप दिता. तरी ती सू करतना घेना, म्हळ्यार तिचे थंय आनीकी आशा आसा, आत्रेक आसा. आत्रेक इतलोच, आशा इतलीच, म्हज्या धुवेन बरें जायचें, म्हज्या धुवे पासून हांव कितेंय करूंक तयार आसा. देखून आनीकी हांव खालतेपणान जे कितें म्हाका मेळोंक जाय तिरसनेन धैर्यान मुखार वेता. ताका ती म्हणटा, भुरग्यांचो उंडो काण सुण्या गुणाचो समान म्हणून जेजून सांगले वेळार ती म्हणटा, तें खरें धन्या, हांव मानता तें, हें सत. तरी भुरग्यान उडयले उंड्यार कुडके मेजा पोंदा पडल्या वेळार थंयसर आसले सुणे येवन ते खातात न्हय गे. वय
हे चिंताप वा ही जाप आयकून जेजूक कळीत जालें ती अणभवर्त वयर तरी तिचे ते विश्वास हे भावार्थ ना तरी वा आमचे ते जुदेव आनी कानान संबंध ना तरी तिचे ते अंतस्करणांत आपल्या काळजांत आपल्या विनंतेंत कसलो एक प्रभाव आसा. तो प्रभाव कसलो वय म्हजेर ती पातयला, म्हजेर तिका विश्वास आसा, म्हजेर तिका मोग आसा. ह्या मोगांत ती हांगासर आयला आनी म्हजे कडेन विचारता. तर असले संदर्भार हांवें कशें चुप्प रावयेत, हांवें कशें ओगस्ट रावयेत, इतल्या व्हडा उमेदीन खऱ्या चिंतपान तर म्हजे थरशी आयल्या. विनंती करता कडक आमी पाटी दिली तरी ती पाटी सोरोना, पाटी गुवंक ना, बागा थंयच रावल्या. परत विनंती करता म्हाका तें मेळोंक जाय. वय तर असल्या संदर्भार जेजू कितें म्हणटा भोव आपोर बायले तस म्हणटा असली जाप दिल्ल्या तुका आतां संतोशान तुवें घरा वचयत, बेजाराय न्ही, दुखे न्ही, बागार संतोशान तुवें घरा वचयत. कित्याक तूं घरा वेता आसत तुजी दूव बरी जाताली. कसली जाप ही आशेवन आयली ती. तिका कळीत असलें कितेंय तिचे अंतस्कार म्हणटालें खंडीत जर तर हांव त्या मनशा थंय वेता म्हाका तो कोण म्हणून कळीत ना, जरी निरंतरी प्रयत्नान हांव विचारीन तर म्हाका तें फावो जातलें म्हणल्यार चिंताप तिका कांत येतलें. तें चिंताप ह्या वक्ता सत जालें. वय मोगाच्या भावानी भयणी, आमी सर भक्तिवंता जेजू वळखाची जर तर ह्या सकाळी फुडें हांगासर आसल्या तर त्या कानान स्त्री वयर आमी चड लागशिल्ली जावन आसा. तिच्या भावार्थाच्या की आमचो भावार्थ चड लागशिल्लो आसूंक जाय. आमचे चिंताप आमचो संबंध आनीक लागशिल्लो आसूंक जाय, घट आसूंक जाय. तर तितल्याच मापान आमचो भावार्थ घट आसा गे, थीर आसा गे, अखंड आसा गे. ल्हान ल्हान कुरीस ह्या कश्ट, ह्या पिडा, ह्या अनवर, ह्या आनी कितें एक्सिडंट अशें जाल्ल्या वेळार त्याच भावार्थान आमी उरता गे, त्याच भावार्थान आमी मुखार वेता गे, त्याच भावार्थान आमी जेजू संगी वचून आमी विचारता गे. वा एक पट विचारले, दोन पट विचारले, एक म्हयनो जालो आनीक फावो जावं ना, आनीक मेळोंक ना म्हणून म्हजो भावार्थ दांडाळता गे. म्हज्या विश्वासान कसालाय म्हणी एक सवाल उदेता गे. वा कशें आयच्या सुवार्थेंत त्या स्त्रियेन जाप दिली कडक जावन त्याच परी हांव जाप दिवंक तयार आसा गे. वा तितलें धैर्य म्हजें थंय आसचें ना. वय तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, जेजू हर एकल्याचो मोग करता म्हणल्यार होचो दाखलो जावन आसा. ताका भेदभाव ना, जात मात ना, राष्ट्र भास म्हणलें ना. जो कोण खऱ्या काळजान, विश्वासान, भावार्थान, थिरस्थान रावून ताचे थंय वेता आनी मागता, असल्या संदर्भार खंडीत आमकां फावो जाता म्हणल्यार होचो वांजेल आमकां दाखलो जावन आसा. तर मोगाच्या भावांनी भयणी, खंडीत जावन आमी अस्कत जावन आसा. सबार फावटी आमकां कुरीस मेळटात, कुरीस आसतात, पूण असले संदर्भार हांव कितल्या मापान धैर्यादीक जावन आसा, कितल्या मापान जेजू थंय आसलो विश्वास पयस वचना, ह्या भावार्थ वचना. भागार ताच्या बदलाक म्हजे मागणे आनीक घट जाता, म्हजे मागणे आनीक बोल जाता, म्हजो संबंध आनीक लागसार येता. वय खंडीत जावन असले चिंता पळय आमचे थंय आसा. कित्याक केदला आमी वर्सान वर्स आमी जेजू बालकाचें नोवें करता. 9 दीस आमी एक दीस कळनासतना हर एक दीस हांगासर येता. कित्याक आमचे थंय असले चिंताप आसा. तसो बळक जेजू म्हाका दिमचो तो
म्हाका आयकोचो तो, म्हाका तो जे कितें हांव विचारता हांव दिमचो तो, असले चिंताप आसा. पूण कितले बोटी हे चिंताप म्हजे थंय घट जावन उरता, म्हजे थंय थीर जावन उरता. कितले बोटी हे चिंताप म्हाका आखेर मनसोरून पावयता. कशें हो तरणाटो मरण पावल्या वेळार ताच्या बऱ्या जिविता खातीर सर्गाचें देणें फावो जालें, हेंच देणें म्हाकाय फावो जालें म्हणलें चिंताप म्हजे थंय आसा. तर असले चिंताप आमचे समेस्त थंय आसल्यार खंयच्याय ल्हान ल्हान संगती पासत, ल्हान ल्हान विशय पासत, ल्हान ल्हान कुरिसां पासत आमी फाटीं सरचे ना, वा आस्कत जावचें ना, वा सावाला उपजोवचें ना. ताच्या बदलाक तोच जावन आसा म्हजो सर्वस्व. ताणेंच म्हाका आपयलें, ताजेच पावलांनी हांव चलोन आसा. आखेर म्हणून म्हजे पयन ताजेच संगी आसतलें म्हळ्यार चिंताप आमचे थंय आसूं दी. तर जाल्यार खंडीत आसनार फाल्यां आनी एक दीस जे कितें विश्वासान, बावरतान, तिरसायेन हांव मागता, जेजो बाळक खंडीत ना म्हणचो ना. बागार कशें जेजून आज त्या स्त्रीक जाप दिली की असली जाप दिल्ल्या म्हज्या पुता, म्हज्या दुवे धैर्यान संतोषान पाटी वच. जे कितें तुवें मागलें तुका फावो जाता, जे कितें तुवें विचारलें तुका मेळटा. वय जेजून सुमला मागा तुमकां मेळटलें. तो त्याच बाबरतान ह्याच आमच्या जेजूचेर विश्वास दवरून ताचे कडेन मागया. तोच आमची सर मागणी विनवण्यो इराद्यो स्विकार करून आमकां जे कितें जाय धैर्यान रावोंक, आखेर पर्यंत ताज्या पावलांनी चलोन घट रावोंक तो आमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी. Adonai kani kamshi dayal mukar Bapa Paki bukteri hayal gigeri kani ketuntukan Wai lundu tuka bedo ditang Mokai sasu asumber bidang Svikar kesomya matang Botang citu cibesang Botang citu cibesang Wai nundu tuka bidung ditang Mokai sasu asumber bidang Svikar kesomya matang Wotang citu cibesang Wotang citu cibesang म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सपदिवदा देव पाग मानतात असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसयला. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारू घ्या. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासू घ्या. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, स काळी आनी सर्वते आमी तुका दिन वासूंक फावो
हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवसणेचे तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवसतां जाल्यार हेय तुजेंच आमकां आनीक देणे. आमच्या दिनवसणेचे प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल सडना, तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजी कीर्तन निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र दरबारी सर्वेस करतो सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्वे तुका जय जय सरस प्रचुरा वीर तका जय उन सर्वे तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हूण मी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें गुंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचे हे रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वरवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगटुया. सुम्याची तुझे वर आम्ही संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटा. तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेता, तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनू आसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितीम विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांस आमच्या भगवान बापा आनी पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस दोरो मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पड जळयत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकारी मरे देवाचे मेळ सांगाती भगवान झुजयत चोपते भगवान धर्मतान सोर काळी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्पोद्वेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन मनोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणीन पडूं दिनाका कोण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे हेणे बरवशन अत्रकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी स आकांतांतली वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Krista kerja Dei tu pau maka Jesu Gloria beria Di tu jivit maka Jesu Krista kerja Dei tu pau maka Keris sekeribat keris jibit amce Keremit pret pece Puner jiwan pon ki amca
बुरबुशाचे देणे इस्रायाचे जेसू गोळ्या गोळ्या दितो जिवीत म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तूं पाव म्हाका जेसू गोळ्या गोळ्या दितो जिवीत म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तूं पाव म्हाका प्रार्थया प्रतिवन बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान देऊन सगळ्यांनी दिमी मोर्ची म्हूण तुवें येवजिले हे तुझ्या मोगाचे येवजणे पासून हो दिन वसनेचो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवान आटापलेली तुझे सडवून सगळ्या मनशां पावय म्हूण आमी मागता जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासानुसारून सरकार तुका सस्नाक वाखाणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सरपोदवे दादेव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आपलो आशिर्वाद घालू वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा मनशाच्या भुरग्या सांगता रावन समोसो संतोष म्हणटा समी जेजो मनशाचो इश्ट रावन जियेलो तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडा गणकन दैवीक वयस मुळे नांव ताका पावसले नेनारा शिकिलो जेजू मित्र म्हूण वाडलो आतांच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांच्या गरजांनी तो पावता प्राग असो जेजू बाळक म्हणटा कितलोसो तूं म्हाका मान करता तितलेंच हांव तुका आशिर्वाद दिता सव आमची ते सवा आनी विनवण्यो जेजू बाळकाच्या पांयांतळा ह्या वेळार आमी दवरुया जशी आयच्या शुभवर्तमानान त्या विधव स्त्रीची एक विनवणी आसली की आपल्या दुयेक लागलो देंवसार पयस सरून म्हणून तशेंच हांगा सभार आमी विविध रितीचे ते सावा हाडून मुखार आयल्या जावंक पुरो बरी भलायकी बरी शिकाप आर्थीक परिस्थिती सुटका आनी तशेंच विविध नमुन्याचे ते सावा सव आमी आमच्या जेजू बाळका ते समर्पण सांगता मनोवया हे भगेवन जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजपितारान उगडपी गेली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिव कोलो आसता तुका पातिनलो मरतल्या सगळ्यां दयेनाय आनी तुज्या बेसावन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवन तुजे उशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आनी देव सपूत मनीस जालो नमान बरी कृपया बरयले सम तुजे सांगता श्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फॉल कुशीचे जेजू
नमान बरे कृपे मुरले सम तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझे कुशीचे जेसू नमान बरे कृपे मुरले सम तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझे कुशीचे जेसू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जिस बाळकामचे बेसांग गणनायक आमचे मग महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जिस बाळकामचे बेसांग गणनायक आमचे मग महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जिस बाळकामचे बेसांग गणनायक आमचे जिस बाळकाक मागणे या जपानच्या जिस बाळका आमच्या बेसाचे आमची मागणी स्वीकार संधी आणि त्रिगान मागची कृपा आमकां दिवन दी काड आमचे वयले कश्ट निराश कर तुजे गुमोखानी बसोवन आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्मे सांगता आमी तुका वरनूचा सदां बाळका जेसून येदोळ पर्यंत आमच्या जिवितान केली सर उपकारां आमी उडासा गाडया आणि वरत्या संतोषान ही प्रार्थना आमी सांगता मनोवया हे बहुदा बाळक जेजू तुज्या मुखार आमी सर पडटा तुवें आमकां देह केले येदोळ उपकारा खातीर आमच्या अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुजी काकुळटी आमी वर्णितल्या तूं जावन असो आमचो देव रचणार आनी सांबाळना आमची सगळी पातळणी तुजेर आमी दवरता तुझ्या जपानच्या इमाची मारिफा तुझ्या भक्त सगळ्यांनी विस्तारली आशीर्वाद स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवे रावो आणि तुमचे रक्षण करो तुमचे भितर तो रावो आणि तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आणि तुमकां वाटवरो तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दे जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोवेची येता आनी रास करता ससनाच्या ससना मोगाचे न्हू आज प्रधान येसाक जावन आमचे मदें आसून मीस भेटयले जावन आसात आमचे ते सांगे आसले बाप निकेश थोड्याच दिसा आदी आपली वर्त घेवन उपरांत आपल्या फिरगेच्यान पयले मीस भेटोवन आज पयले पोटी हांगासर आसले सर भक्ती वसोत आनी मीस भेटयला तांच्या ह्या भोव अपुरबायेच्या भक्तीपणाक आनीक आमचे संगी रावन आमचे खातीर मीस भेटयल्याक देव बरें कर म्हणटा तितलेंच न्ही ताच्या मुखल्या मिसावांत तो बाळक जेजू सर तांणी बेसावन बरोवन दी बरी भलायकी दिवन दी आनी तितलेंच न्ही ताच्या मिसावांत यशस्वी मेळोवन दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा बाप निकेश देव बरें करूं ऑल द बेस्ट गॉड ब्लेस यू Welcome to God, Jesus welcome. Welcome kita pastukan. Diak musik kesakan tang sangat tiksur pona abar mantang sedang. Dipun sadu Sungsara kailun patyam pera Suksun dilun Amchi sepatka Tume wawali Tuja gaya murni Gai gun kele Welcome Jisu welcome Welcome di tau astukam Dilihat musik kesakatan sangat Tiksur pona abar mantap sedang Mukar putra sowe
मुखार मगे आशीर्वाद दिव आमकां मागे उत्कर्षाचे एक रैन्य आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले पापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव.